Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. Buoyed by the success of India Bloc in the parliamentary elections, both at the national level and having won the South Goa Lok Sabha seat, the opposition is all set to put the BJP-led Goa government on the mat come Monday. The Goa Assembly budget session starts Monday 15th July. The 18-day session is likely to see lot of muscle flexing by the small yet vociferous opposition. The opposition has devised a joint strategy on the floor of the House. The main agenda of the government will be the presentation of Budget 2024-25 besides supplementary budget. There are 2,909 questions received by the legislature debt. Of these, 786 are starred, while 2123 are unstarred where various issues concerning Goa will be highlighted. The opposition fireworks will consist of raising issues such as widespread devastation and flooding by rain, smart city fiasco, Kala Academy disaster, Mahaday water diversion, Boram Bridge imbroglio, etc. Two major opposition demands will be official script status for Romi Konkani and official celebration of Opinion Poll Day. There will be 3-day discussion on the budget. There are a few government bills and 15 private member bills. Though the opposition has demanded more time for discussion, Speaker Ramesh Tavarkar has argued that earlier the sessions used to end at 7 p.m. while now they go up to 9 p.m. Bureau Report, Herald TV. Residents of Sangay are facing severe hardships to file a simple complaint regarding electricity service as there are no call attendants present at the complaint section of the Sangay Electricity Department. The complaint section, which is supposed to be a 24/7 service, is now locked and left in a dilapidated condition. Every day, people make numerous calls and wait to file complaints, only to end up returning due to the section being locked. Locals have demanded the Power Minister to appoint more staff and renovate the building immediately. आवासा सांग्यार एक कंप्लेंट सेक्शन आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे आणि तुम्ही पोयात हे आता लोक येऊन वयतात हांगा लाईट ना त्यांचे थंय वायरी तुटल्यात आणि भितर पोवूं शकतात हे भितर आयकोयात की हांगा फोनूय रिंग जातात पूण हांगा पळयात हे लॉक लायिल्लें आसा हे लॉक लावन हांगा कोणूच ना कंप्लेन घेवपाक आणि लोक 2 वरां 3 वरां रावन वयतात आणि अशें हे आता पळोवं शकतात सगळे खडे कडेन वायरी तुटून पडलेले आसात चालू आसात अश्यो कंप्लेन घेवन येता पूण हांगा डिपार्टमेंटाची जी पळय बेजबाबदारी पळोवंक शकतात की कशे लॉक लावन गेल्ले आसात हे 24 वरां चालू उरपा जाय हे तरी सुद्धा हांगा तुमकां कोण मेळपाना सगळे ते खंय तरी पोल तुटला म्हणून गेला पूण हांगा कोणी तरी आसपा जाय एक कंप्लेनी घेवपा खातीर की खूब लोक वचपाचे गरज आसतात पूण हांगाय बी लोकांच्यो कंप्लेनी आसतात त्यो घेवपा खातीर कोणी आसपा जाय पूण हे पळोवंक शकतात आज आयतार आसा आनी हांगा लॉक लागलेले आसा आनी लोक येवन परत वयता सो हेजे सुदीन ढवळीकर जे वीज मंत्री आसा तेणी लक्ष दिवपाची गरज आसा हांगा स्टाफ ना जाल्यार स्टाफ घालपाची गरज आसा नाजाल्यार लोकांची अशी असुविधा जाता जेणे लोकांक त्रास जातात हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर हांव आयज इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा हे बूथ आसा पळय थंय कंप्लेंट दिवपायलो कारण म्हणल्यार अशें आमच्या घरा कडेन मारंगणा थंय वायर तुटले कडेन आसा वयर ती चुट्ट पडल्या काय कितें पडल्या चुट्ट वयर जिरपो नाहा आनी तेजे वायर तुटले कडेन आहा म्हणून हांव ताका कंप्लेंट दिवपाक येयलो कंप्लेंट दिवपाक येयल्यार हांगा लॉक आसा आनी हो कॉन्टेक्ट नंबर मारला कॉन्टेक्ट नंबर मारलो जाल्यार हो फोन केल्यार कोण फोनूय उबारना कितें जाल्यार हांवें तांकां हेजे पयलीं सांगलेलें की वायर तुटपा झडीर आसा वायर वजन चुट्टा वजन जावन पडटो म्हणून चुट्ट पडली आहा 3 चुट्टां आसली तेजेर वयर आनी ती पावसा वजन जावन वायर तुटली म्हणून सांगलेलें आनी ती वायर तुटलेली लायट चालू आहा लायट चालू आसा वायर तुटली आसा आनी ती हेंगे ड्युटी कशी आसता म्हळ्यार 24 वरां आसता काय तेंगे ड्युटी कितें आसा म्हणून ती आमकां खबर ना ते तेंगेले विद्युत मिनिस्टर आहात तांकां खबर आसतली ती आमकां कांय खबर ना पूण हांगा ड्युटी अवर्स कांय हे टायमींग 24/7 म्हणून कांय मारलें ना पूण हेजे कोतान आयतारा सुटी बी आसूं शकता तांकां हे आमी कांय सिद्ध करूंक शकना हे तुमी आतां आयतारा समज वायर तुटले जाल्यार पळोवपाक कोण ना पळोवपा ना म्हळ्यार आतां हांव 2 वरां जालें हांगा येवन रावला हांव पळयता फोन केल्यार कोण फोन घेयना म्हणून हांव येवन हांगा येयलो हांगा यो जाल्यार हे लॉक आसा हे पळय ताला मारले कडेन आसा म्हणटकीर आतां कितें करपाचें लायन ती चालू आसा थंय लायन तुटले कडेन आसा तुटली म्हणून हांव सांगून येयल्लो ताका फोन केल्यार फोन कोण घेयना फोन लागना तुका हेका करपाक कितें म्हणून ह्या प्रशासनान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय इलेक्ट्रीक
कडक चौकशी करपा जाय हेजे कितें ना कितें आसा म्हणून ना जाल्यार समज ना जाल्यार हांगा वायरलेस ऑपरेटर म्हणून एक नेमणूक करपा जाय तें काम आमगेले मिनिस्टर आले मिनिस्टरान पळय हेजो वीज मंत्री कोण आसा त्या वीज मंत्र्यान हेजेर चौकशी जास्तीत जास्त लक्ष घालपा जाय आनी हेजेर हांगा एक नेमणूक करपा जाय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बऱ्या पयलीं म्हणल्यार इलेक्ट्रिसिटी बेस सिस्टम जाल्लें आसा कोणाक कांय ता मंत्र कांय ना सगळे कंप्लेनी आयले जाल्यार हांगा म्हणटा म्हाका खबर ना तो म्हणटा दुसरो आयल्यार तुजी म्हणटा म्हाका खबर ना म्हणटा म्हणजे एकमेकाचेर घालून उडोवपाचें आनी एकमेकाचेर सोडपाचें हांगा वयल्यान काडून उडोवपाचें आनी हें नाच जावपाचें खंय तरी म्हणजे आतां हो सिजन पावसाळ्याक खंय लायटी बिटी ब्रेक जाता खंय पडटा कितें जाता तेच्या वेळार मातशें लोकांक सपोर्ट करपा खातीर हेणी आसपा जाय आसलें ते लोकांक सपोर्ट तशें करनात दुसरें म्हळ्यार आमचो गिमाळ्या दिसांनी म्हणजे मे म्हयन्याक वेळाचेर काजी मारता वेळार असते वेळाचेर येवन बरें बिबटी लागता वेळाचेर ते काजी हांणटाणे वता पूण मेन जो खरें टायमार जें काम करपाक जाय त्या वेळाचेर ते काम घेवन बसनात तसलेंच तांकां पडलेलें ना आनी हेजेर मातशें बेगिनात बेगीन मिनिस्टरान जावं कोणी तेणी मातशें लक्ष घालून सुसत जशें हांगा इलेक्ट्रीक कितें हें करचें आनी जाग्यार घालचें तसलें. The rise in plastic waste accumulating in the Sant Ines Creek has raised serious concerns about contamination. Plastic waste is choking the creek, disrupting the smooth flow of water and posing a threat to the ecosystem. The protective nets installed by the Water Resource Department to prevent locals from throwing garbage have been destroyed. Locals demand immediate action to clear the plastic waste and to ensure the creek's smooth flow. The plastic waste has disrupted the smooth flow of water, leading to water clogging at Sant Ines Creek. During the rainy season, this disruption can cause the creek to overflow, forcing water to flow onto the streets. The plastic waste has severely damaged the creek's ecosystem. A month ago, due to the increasing garbage dumping and sewage release into the Sant Ines Creek, the WRD installed protective nets to prevent waste dumping. However, the nets have been destroyed, allowing locals to continue dumping waste into the creek. Immediate action is required to clear the plastic waste and restore the creek's flow. Upendra for Herald TV. A bucket filled with water left inside an abandoned vehicle outside the Directorate of Health Services, Kampal Panjim, provides an ideal breeding ground for mosquitoes, resulting in the spread of vector-borne diseases in the area. What's even more ironic is that the abandoned vehicles are parked right in front of the ICMR National Institute of Malaria Research Field Unit of the DHS building. The Directorate of Health Services located at Kampal Panjim aims to provide better facilities in public health, medical education and health care to the people of Goa. However, a recent shocking revelation contradicts their objective of service. Water was left stagnating in a bucket inside an abandoned vehicle parked right outside the ICMR National Institute of Malaria Research's Field Unit of the DHS building. This stagnated water could lead to a rise in vector-borne diseases, undermining the health safety measures expected from the institution.
Sagun for Herald TV. The dreadful condition of the primary school's playground in Bhati village Panchayat has raised serious questions over the Panchayat's role in the school's development. The playground is entirely covered with bushes, gutters are open, street light poles are covered with bushes, lights are hanging and the compound wall is damaged. The project of school beautification is worth rupees 1,18,000 and without any approval. The Panchayat Secretary disbursed the amount with no proper record of work done. The school submitted the application regarding this issue 1 month ago, but no action has been taken yet. In Valkini Colony number 3 Ward number 2 Bhati village Panchayat, the primary school's playground is in a dreadful condition. The project is worth 1,18,000 rupees. There are 7 punches in Bhati Panchayat, and the Panchayat Secretary had approved 25,000 rupees for each punch without estimate and inspection before disbursement of the amount. However, in Ward number 2 the gutters remain unchanged, and the playground is in the same poor condition. In the last 2 years, no action has been taken by the Panchayat. Due to the bushes on the playground, snakes are always roaming and mosquitoes are biting school children. हांव आसा भाटी पंचायतीच्या वाल्किनी नंबर कॉलनी नंबर 3 आणि वार्ड नंबर 2 आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयतात ती चिल्ड्रन पार्क आसा आणि हे चिल्ड्रन पार्काची परिस्थिती कितें आसा ती तुम्ही पळोवंक शकता. सगळे झाडांनी पुरोवन गेल्ले आसा. थंय ती भुरग्यांक येवपाची वाट आसा ती पुरयल्ली आसा. मागीर जी गटर आसात ती पळयात कितले डीप आसात ते बी खंय तरी ओपन आसात. मागीर लायटीचे खांब्यांनी झाड झुडपयल्ले आसा, लायटी लमकळतात. तशेंच खेळपाचे ज्यो साधनां आसात त्यो बी झाडांनी पुरोवन गेल्ले आसा. आतां अशी ही परिस्थिती आसा. हेजे काम जे आसा पंचायतीन केल्लें 1,18,000 खर्च करून आनी हेजे निवळ करपाचें काम पंचायतीचेंच आसा. सो हेजेर पंचायतीन दुर्लक्ष केल्लें आसा. तशेंच बाकीची जी कामां आसात गांवांत करपाक प्रत्येक सरपंच म्हणटा की 25,000 दिल्ले, पूण 25,000च्या हांगा कांय दिश्टी पडना. गटरां तशींच आसात, अजुनी पर्यंत निवळ केले नात आनी हे 25,000 खंय गेले हेजोय मोठो प्रश्न उबो रावता. आनी तशेंच जेन्ना आमी सरपंचा कडेन उलयले, सरपंचान हें सांगलें तेन्ना ताणें सांगलें की आमी हेजेर मुखार लक्ष घालता, पूण केन्ना. आतां ते जिवाणी येतात, जळारां जावंक शकतात, डेंगू सारखे जळारां जावंक शकतात आनी भुरगीं जे हांगा हे शाळेक शिकतात तांकां खंय तरी मलेरिया डेंगू हे सारखे रोग आसा ते जावंक शकता. सो हेजेर जाता तितले बेगीन पंचायतीन खंय तरी लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी हे सगळें जें आसा हें निवळ करून घेवन ह्यो सुविधा आसा त्यो परत भुरग्यां खातीर करून दिवपाची गरज आसा. चिल्ड्रन पार्क आसा पळय ते पंचायतीन केल्ले कळ्ळें. म्हणजे जेन्ना खंयची प्रोजेक्ट जेन्ना पंचायत घेता म्हणटा मेंटेनन्स पंचायतीन करपाक जाय. आनी दुसरें म्हणजे गटर जे आसा पळय, गटराक पयर जे म्हाका ग्रामसभेत जेन्ना आमकां कळ्ळां तेन्ना फर्स्ट टायम हेणी 25,000 काडल्यात म्हणून सांगलें ग्रामसभेत. ते खंयची बेजीचेर तांकां 25,000 दिल्या ते म्हाका कांय खबर ना कळ्ळें. हरशीं पयलीं मॅक्झिमम 15,000 बी दिताले. अंदू 25,000 काडून तेणी कितें निवळ केलां कितें तेवूय बी म्हाका खबर ना. पूण ओवरऑल पळयत जाल्यार हांगा काम कांय दिसना. त्या खातीर पंचायतीन ठरोवपाचें आनी लोकांनी ठरोवपाचें कितें करपाचें तें. लोकांनी कित्याक अशें आमी हांव तरी पयलीं अशें केन्ना करना आसलो. आनी ही एरिया सगळी हितून पंचायतींतल्यान डेव्हलप केल्ली आसा. म्हणटा आतां परत पंचायतीची जबाबदारी ती पंचायतीन निवळ करपाची. आतां हें सगळें आसपाक कितलीं वर्सां अशें आसा जालीं? हें जाल्यार आतां 2 वर्सां जालीं हें अशें चलता. पयलीं हें सगळें क्लियर आसलें. ह्या सायडीन चिल्ड्रन पार्क आसलें, त्या सायडीन ग्रावंड गेल्लो. थंय इल्लें इल्लें डेव्हलप करप चालू आसा. हांगा वॉकिंग ट्रॅक आसा, हांगा पेवर्स बसयल्यात, थंय बारीकशें गार्डन केल्लें. हें सगळें आतां तुजें कांय ना. हें आतां तुमकां पयल्या कळटलें हांगा कितें दिसता जाल्यार कळटलें तुमकां. ह्या 2 वर्सां ते कांय चवकशी चालू ना. निवळ केलें ना कांय ना. सो पंचायतीन निवळ करपाक जाय अशें दिसता. पंचायतीची जबाबदारी. आमी पळयलां की गटारां खंय तरी उस्तेनासतना तशेंच आनी आमी आयकलां की हे गटर क्लीन करपाक लागून प्रत्येक पंचाक 25,000 दिल्ले पंचायतींतल्यान. हितून कितें तथ्य आहा? हय, कितें जाता आमगेले आमी पयलीं खरें म्हणल्यार अशें ते टेंडर काडून करपाचो आसता. पूण आमकां MRF शेडीन ते हेका लागून आमकां कंडिशन घातलां की आमकां टेंडर काडपाक मेळना, कांय मेळना. तेका लागून आमी कितें केलां ते वार्डां पळोवन म्हणल्यार कितें ते वाल्किनेर किंवा 1 नंबर 2 नंबर किंवा 3 नंबर ते कॉलनी आसल्या कारणान थंय मातशी चड हें आसता गटरां. तेका लागून आमी ते कितें केल्या तांकां 25,000 दिल्यात.
जावं विलियन हे सायडीन गटार कमी तांकां 22,000 दिले अशें करून आमी दिल्लेच आहे. आता वाल्किनेर म्हणटा 3 नंबरार हांवें अशें आयकलां की तुमचे कडल्यान आयकता की वाल्किनेर 3 नंबरार काडूना पूण हांवें पंचा विचारलें तो काडले म्हणटालो पूण तरीक आसतना समज काडली ना आनी लोकांनी समज काडूना म्हणटात जाल्यार हांव तेजेर ताका विचारून जावं वचून पळोवन ताका हांव तें करून घेता काम. आता खंय तरी सेक्रेटरीन पळोवपा जाय आसलें न्हू काम. पळय सेक्रेटरी कशें आसा सेक्रेटरीन पळोवपा जाय पूण सेक्रेटरी आमची विश्वासाचेर सगळ्या कित्याक म्हागेल्या वार्डान हांवें म्हागे पळोवपा जाय. म्हाग्या वार्डान कितें खंय काम जावं ना जावं करपाचें तें हांवेंच पळोवपा पंचान पळोवपाचें आसता ताका लागून सेक्रेटरीन तें वचून पळयलें ना. हे खंय तरी चुकलां. हय कित्याक तें पळोवपा जाय आसलें बरोबर आनी हांव वचून पळयता म्हणलें हांव पळयतां थंय वचून हांव आनी सेक्रेटरी दोगी वचून ते पळयतात आनी काडूना जाल्यार काडपा लायतात. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. The condition of the Panjim KTCL bus stand is deteriorating as the days pass by. The Panjimites have become used to the road as it is their daily routine and the authorities do not seem to come up with a long-lasting solution. The increase in number of potholes have raised a serious question over the smartness of the smart city. The government has devised various ways to ensure that there are no potholes on Goan roads, including purchasing costly jet patchers. However, the result is there for everyone to see. The dreadful condition of the Panjim KTCL bus stand clearly highlights the negligence of the authority and their inability to come up with a long-lasting solution. Seeing the roads in Panjim, one is confused whether the roads ever existed. There are big potholes which have developed on roads which are supposed to have been just repaired. Seeing the condition of the roads, the major question that lingers in the minds of Panjimites is, will the Panjim bus stand ever be free from potholes? Sagun for Herald TV. In a positive initiative, medicinal and fruit plants were distributed to each house during the Sunday Mass at the Piedad Saibiniche Koppel at Molkarne. This initiative was taken to create awareness among the village people regarding climate change and the importance of trees. Father Olan Lopez and local Panch Fraser de Costa distributed the plants and delivered a message to the people. आमी जायते पावटीन झाडां कातरून उडयता आनी आपशीं पडटा नॅचरली पडटा जेन्ना पावस येता गडगडो मारता तेन्ना आनी आमी रोवपाचें चिंतिना आमकां मात जायते पावटीन पडलेले ना की झाडां एक ऑक्सिजन आमकां दिता म्हणून आनी आमचो कार्बन डायऑक्सायड आहा तो झाडां ओडून घेता आनी आमचे लँड सगळे प्युरिफाय करता. सो आयज हे इनिशिएटीव कशें येयलें मायंडाक? हे आमच्या भावान पयला फ्रेझरान की जायती गरज आहा आमच्या वर्तांनी आमच्या बाटांनी झाडांची इतलोय तेंप झाडां पडून गेली झाडां उणी जाली तर तेच्या मनान येयले की आमी सुरू करूया जोणेकल्याक 2-2 रोंपे दिवपाक. First of all, एक गुड इनिशिएटीव जाला लायक ट्रीज दिलाय सगळे लोकांक फूल विलेज ऑफ मोलकोणे आनी ती इनिशिएटीव म्हळ्यार कितें जायती ह्या दिसांनी जायती रूख मारून उडयल्यात आनी ड्युरींग समर सिजन देर इज नो लायक शेडो ऑर कितें लायक ओतांतल्यान भोंवूंक पडटा लायक देर इज नो प्रॉपर शेड सो म्हाका दिसता कितें लोक इनिशिएटीव घेतलो आनी झाड रोवन लायक will be useful for us. Second thing is environment. When we talk about environment, there is lot of pollution. Pollution like burning of plastic or any other thing, or even vehicles sort जाल्यार so खूब pollution वाडला आनी तेच बद्दल लायक trees grow केले जाल्यार आमकां environment safe जाता. झाड म्हणल्यार आमगे फ्युचर झाड म्हणल्यार कितें तें आमकां ऑक्सिजन दिता आनीक ही झाड रोवप म्हळ्यार आमचें खूब म्हत्वाचें तर आतां आमी झाड कातता चिंतनाय कातरल्यार दुसरी तरी घालपा जाय आनी हांव मागता सगळे लोकां कडेन झाडांचो मोग करुया. आयज पावस पडटा पूण आमकां पावस पासून पडटा म्हळ्यार आमकां हें घालपाक पडटा फॅन घालपाक पडटा आमच्यान रावंक जायना फॅन नासतना आमी जाणटी आमी बेश्टी फॅन नासतना भोंवलो मनशां पूण आयज जायना हो आमकां बाब फ्लेजर आमगे पंच राजोंब्या वाड्याचो इतलो हेल्पफूल भुरगो वर्स शिकलोलो तो इंजिनियर तो पूण तो इतलो खाला जावन वार करता तो आपली फायद्या पासत करना हे लोकां पासत करता. आयज तेणें आमकां सगल्याक एकल्याक एक घरा 2-2 झाडां वांटल्याय आनीक उरल्यार तो वांटतो म्हूण सांगिलां पूण हें करपाक बरें डिफिकल्ट कित्याक तेणें जायत त्रास घेयल्याय आनी हेजे भाशेन सगळीं गरजांनी आनी सगळीं
पंचांनी आपापली वाड्यांचेर हे भाशेन नदर मारची. आमच्या लोकांक तांकां काजान सद्यो बरें करता कित्याक मीस जायन आमच्या मतीं कितें जालें सगळे एके कडेन म्हळ्यार लोक आसपाचो आनी मीस काबार जायन एक आमकां बरी संदी मेळटा आनी सगळ्यांनी लोकांनी ती आपण जाय तशी ती झाडां आपणा ती वयला हाय आनी आतां तांकां म्हणटात पण म्हाका तें खूब त्या काजान सद्यो म्हणल्यार बरें दिसता की आमी आतां आमचो क्लायमेट चेंज जाता आनी क्लायमेट चेंज जावन कितें जाता गरमी जाता आनी आतां पावस पडून काडटा पावस तो लागना मातशें पावस पडून ह्युमिडिटी भरपूर आसता आनी ते गामी वता गरमी जाता. तर आमचे मनाक म्हणजे पयलींच्यान मनाक जाल्लें की आमी ट्री प्लांटेशन करून जो क्लायमेट चेंज जाता इन अ पॉझिटीव वे आमच्यांनी तो करपा जाता आनी हो हांवें तो इनिशिएटीव घेयला. तर आतां फुडें चोवपाचें कशें जातलें कितें झाडांक सर्वायवल रेट जाता आनी लोक म्हळ्यार तांकां बरो कुयदाद करतलो आनी तांकां बरी करून सवाय करून तांकां व्हडले रूख करतलो अशें सोजमता आनी हाचो इम्पॅक्ट जो आहा पॉझिटीव इम्पॅक्ट 5 या 10 वर्सांनी दिश्टी पडटलो जेन्ना ती झाडां व्हडून व्हड जातली. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. In a heartwarming incident, a stray dog has joined the Mormugaon Warkari group at Chikaling to walk to Pandharpur for the annual pilgrimage. Devotees say that the dog eats and walks with them all the time in their first journey to Pandharpur. They believe that divine blessings have made the journey very easy and comfortable, and that people must just leave and God will take care of the journey. भायर सरलेले आयज आमचो कंटिन्युअस 12 दिवस आनी आमी ऑन एन एवरेज 30 किलोमिटर पर डे करता. सकाळचे 20 करता, मागीर आफ्टर लंच 10 करता. केन्ना केन्ना आमकां 35-40 आसता तेन्ना आमी सकाळी 5:30 भायर सरता. आनी मागीर आयज म्हाका जो 12 दीस आमी रफली 330 किलोमिटर आमी कंप्लीट केले एज ऑफ डे. दामोबाब खंयतरी आयकलां की तुमकां एक वाटेर एक कुत्रो मेळ्ळो आनी तो तुमच्या अजुनूय चलत आसा, इतले दीस तुमच्या बरोबर आसा, ती कितपत खरी खबर आसा? ही आमची माऊलीची कृपा की आमी दोन जागे भायर सरले. सेंट जेसिंडो क्रॉस करून स्क्रॅप यार्ड करता थंयच्यान आमकां एक शॉन माऊली येयली. पयलीं आमी इनिशियल तांकां नोटीस करून आनी तशेंच येयले. आमी वयता कुट्टाळे ब्रिजार वयले वयतकूच येता म्हण आमच्या दुसऱ्यान ताका हें गेले वॉस पूण तो कसो तर कंटिन्युअस तसो येयलो. आनी ते दिसा आमी चलत तेजो ऑलमोस्ट 40 किलोमिटर करून आमी मार्शेल रावले. तेन्ना तो आमच्या रावलो तेन्ना आमच्या सगळ्यांनी डिसायड केलें जर माऊलीसून ताका येवंक येताले सगळ्यांनी येवचें आनी तसो कंटिन्युअस चलत. तो तुका सांगपाचें अजब की आमी ह्युमन बिईंग्सान अशें म्हणटा की आमकां 100% कॅपेसिटी जाल्यार तांकां 25% जाता. तरी आसून तो आमच्या वांगडा आमी जितके डिस्टन्स कवर करता तो आमच्या वांगडा कंटिन्युअस येता. मदीं तो टायर्ड जाता जाल्यार मातसो आमी ताका रावता तेज्या वांगडा ताका कंटिन्युअस घेता. आयज तो 12 दिसाक 330 तेंच्यांनी आमच्या एक 10 किलोमिटर आमी 10 किलोमिटर पयलीं येयले तो आमकां 10 किलोमिटर फाटल्यान जॉइन जाला. पण तुमच्या वांगडा रावता, खाता पिता उठता? हय, आमी आमचे कडेन खाता. इवन आमी देवाचो हरिपाठ करता सकाळी जाल्यार तो येवन मुद्दम बसता थंय रावता ना मुद्दम पळोवचें तुका हांव जाल्यार व्हिडिओ जाल्यार शेअर करता. The Feast of the Miraculous Cross was celebrated with great fervour at Bethlehem Society, Barne Karwar on Saturday. Nearly 3,000 devotees, mostly from Goa, attended the feast along with participants from Karwar and surrounding areas. Father Salvador Gomes Coutinho was the main celebrant for the High Mass, joined by the concelebrants. On Saturday, the holistic Feast of Miraculous Cross was celebrated with great fervour and devotion at Bethlehem Society, Barne Karwar, bordering Karnataka and Goa. During the feast celebration, huge crowd of devotees from both the states thronged to partake in the feast and to seek blessings. Nearly 90% of the crowd were Goans. Father Salvador Gomes Coutinho was the main celebrant for the High Mass, joined by other concelebrants. Inacio for Herald TV.
Kurtori Gymkhana defeated Naveli SC 7-6 in a thrilling tiebreaker to advance to the semi-finals to the 51st Custodio Memorial Football Tournament organized by Raya Sporting Club and held at Raya Panchayat Ground on Saturday. Both teams showcased their best efforts in front of over 1,500 spectators. Joyvin Carneiro of Kurtori Gymkhana was awarded man of the match from Dr. Errol Rodriguez. In the 51st Custodio Memorial Football Tournament, Joyvin Carneiro of Kurtorim Gymkhana emerged as the star of the match with his quick moves and powerful shots, while Travis Souza stood out for Navelim SC with his impressive performance. Kurtorim had early chances to score with Aflio Fernandez and Maldino Rodriguez missing opportunities in the 2nd and 5th minutes, respectively. Navelim's Travis Souza also came close, but his long-range shot missed the target in the 9th minute. After a powerful shot by Travis Souza was saved by Kurtorim's goalkeeper, Nash Parras' placement shot made it 2-1 for Navelim in the 43rd minute. However, Joyvin Carneiro's attempt was cleared by Navelim's goalkeeper. A sudden turn and shot by Marcus Fernandez in the 46th minute brought the score to 2-2. In the tiebreaker, Kurtorim Gymkhana proved to be the better shooters, securing their place in the semi-finals. Naveli Sporting Club at the lineup. Jeet Gupta, jersey number 27. Inacio for Herald TV. South Zedi Arial SC defeated Goa Vela SC 1-0 to move into the quarterfinal of the second Father Bruno Letao Memorial Cup 2024. The match was organized by the Union of Chichini Villagers and played on the Chichini Church ground on Saturday. In the second Father Bruno Letao Memorial Cup 2024, both teams started with an attacking play, and both defenders held the attacks well to keep a clean sheet till halftime. In the second half, Goa Valha Sports Club missed a close sitter in the 15th minute. The play was mostly held in the midfield due to heavy rains. In the 25th minute, Leo Gomez converted a loose ball from the Goa Valha defender to make it 1-0 for Sao Jose de Ariel SC. The defenders of Ariel held on well to maintain the 1-0 lead till the final whistle. Leo Gomez was awarded the player of the match, which was given by Mr. Jerson Gomes, Punch member of the village Panchayat Chinchini. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's newscast. For more news and updates, follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.